Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. गोंयांत सध्या अपघातांची संख्या वाडटा. अशें आसतना फोंड्या शारांतल्या सायनबोर्डां कडेन पळयल्यार येरादारी खात्याक लोकांच्या जिवाचें पडून गेलां अशें दिसना म्हूण लोक सांगतात. खात्यान दखल घेवन उपाय येवजण करची अशी मागणी तांणी केल्या. पीडब्ल्यूडी लायता हे सायनबोर्ड, ताका एक स्टँडर्ड आसता. IRC 67 2022 म्हणून आतां लेटस्ट स्टँडर्ड. ह्या स्टँडर्डा प्रमाणे लावप आसता. हो स्टँडर्ड कितें म्हणटा, सायनबोर्ड्स रस्त्यार लायता, जे लायिल्ले आसा ते 6 म्हयन्यांनी सायनबोर्डाचो मेंटेनन्स जावं जाय, ते क्लीन करपाक जाय आनी वर्सान एकदां तेंचो पोस्ट आसा तो पेंटींग करपाक जाय. हो एक पॉयंट जालो. दुसरो पॉयंट आसा, सायनबोर्डांक ह्या वॉरंटी आसता. हायवेचेर जे बोर्ड आसता ताका 10 वर्सांची वॉरंटी आसता आनी बाकीच्या बोर्डांक 7 वर्सांची वॉरंटी आसता. जे आवट ऑफ वॉरंटी आसा बोर्ड, जे 10 वर्सां, 15 वर्सां अशेंच आसा, त्या डिपार्टमेंटान इमिजिएटली काडपाक जाय. हांगा अशें चल्लां, ते तश्शे आसता बोर्ड. थंय नवें टेंडर काडटा, नवो मनीस येता, नवो तेच्या सायडीकूच पुरता, तो आनीक पुरता, अशें सगळें कन्फ्युजन आसता. सो ऑल ओवर गोवा तुमी सायनबोर्ड पळयशी जाल्यार न्ही, हांव बिंदास सांगपाक शकता तुमकां, 80% सायनबोर्ड एक तरी रॉंग आसा, एक तरी तेंचो मेंटेनन्स केल्लो ना. खंयच्या खंय खंयच्या खंयच्या अंदाधुंदी तो सायनबोर्डा कडेन पळयता आसतना एक डिपार्टमेंट आनी कॉन्ट्रॅक्टर एक फक्त बिजनस, एक धंदो म्हणून पळयता की बाबा हो सायनबोर्ड कोणाचे तरी लायफ वाटोवपाक शकता. म्हज्या खूब नजरेन आयिल्लें आसा. हांवें सेंट मेरी कडेन घालून सुद्दां घेतल्या. थंय येदें व्हडलें स्कूल आसा, थंय स्कूल हेड म्हण बोर्ड जाय आशिल्लो, अजून ना, फक्त गो स्लो म्हणून घातला. मागीर तूं हांगाच पळय, म्हाज्या फाटल्यान पळय, आतां हांगा डायरेक्शन दाखयता, निरंकाल, बेतोडा, कला मंदीर. तो आतां हळद लावन दवरल्या, ते केन्ना बाशिंग बांदता पळोवपा जाय म्हाका. मागीर तूं हांगाच पळय, ते स्कूल हेड म्हूण बरयला. हांगा हे इस्कॉल आशिल्लें, इस्कॉल बंद जालें, आतां 10 वर्सां जालीं, पण तो बोर्ड थंयच आसा. अशें तूं कित्येक फोंड्या पळयतलो की जंय बोर्ड जाय थंय सारके प्रॉपर बोर्ड्स ना आनी आसा ते कळमेल्ले आहा. हे कितले वर्सां पयलींचेच आसा, 20-30 वर्सां पयलीं आसपा जाय म्हज्या कोतान तरी. आनी हे बोर्ड जाय, स्पीड ब्रेकर जाय. आतां सेंट मेरी कडेन आमचें कितें आसा, बोर्ड, स्पीड ब्रेकर जाय. दोनी वटेन स्कूल आसा. थंय आसा आमचो केंद्रीय विद्यालय, आमचें हे हेगडेवार स्कूल, हेवटेन सेंट मेरी आहा. दोनी कडेन दोन स्पीड ब्रेकर जाय आशिल्ले, कित्याक घालिना? जायते सायनबोर्ड आमी पळयले, तांकां खंय तरी मोडल्या, तुटल्या, बांदून दवरल्या, थोड्यांचेर झाडां चडल्या, उदक म्हाका दिसता पुसूंक ना सारकें. कितले वर्सांच जाली हे सायनबोर्ड तशेंच आहा. जेन्ना भायले देशांतले किंवा स्टेटांतले गाडयो घेवन लोक गोंयान येता, पर्यटक येता, तेन्ना हे सायनबोर्ड तांकां खूब गरजेचे, जेणे करून तांकां कळटा की बाबा स्पीड लिमीट कितली, खंयच्या रस्त्याचेर क्रॉसींग आसा, झेब्रा क्रॉसींग आसा, स्पीड ब्रेकर आसा. ह्यो गजाली तांकां कळपाक जायो. लोकांक रस्त्यांतल्यान गाडी चलयतना हे दिश्टी पडले जाल्यार खंय तरी एक अपघात हे रस्त्यार घडटा हे कमी जातले आनी खंय तरी एक लोकांक जाग येतली की सायनबोर्ड हे सदांच फॉलो करपाची गरज आहा म्हणून. फोंडेच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.